तुमचें नांव सांग. माझे नाव रचना जल्मी. रचना जल्मे. रचना सारकी यूथ आहा आनी तुका म्हाका दिसता हेजेर चड हें आसतलें, स्टडी चड आसतली हेज्या बाबतींत. तूं कितें म्हणूंक दिसता तुका ह्या प्रोजेक्टा बाबतींत? म्हाका म्हणून दिसता कितें ह्यो प्रोजेक्ट हांगा येता तो नाकाच. कित्याक इतले आमकां एक वर्स तेंच्यांनी अशें न्हिदोंक दिवंक ना अशें आसा तो. हे रातभर येवन थंय खाटा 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 करून तो आवाज आमच्यान. तुमी सारकी लागीं आहा? हय लागीं म्हणजे आसा आमकां आवाज येतात. आवाज येता. हय आनी थंय जेन्ना ते आवाज येतालो ते एक एक झाड पडटा कशें दिसता पळय तेन्ना काळजाक ते कुडके जायना अशें दिसतालें. आनी खरेंच मनासून अशें रडोंक येना तशें जाता. आनी दिसतालें देवा म्हटलें हें कितें जाता आतां काय म्हणून. म्हटल्यार खंयसून तरी देव अशें येयल्लेलेच आहा आमकां हेल्थ सपोर्टाक लागून. कोण आमी अशें. तुमी त्या टायमार जेन्ना पळय अशें जातालें पळय देवाक उलो मारलो कोणाक तरी धाड आमच्या अशें दिसलेलें म्हाका खरेंच. आनी थंयच आमचे फुडें रोपो आमी लायता थंयसून हांव शिकोवंक वयता तेन्ना अशें दिसतालें कितें हें जाता काय म्हणून हांगासून. आनी खरेंच काळजानसून अशें रडोंक येतालें म्हाका खरेंच ते दोंगर असो कातरता तो दिसून पळोवन. आनी कोण तरी येतलो काय अशें दिसतालें. पावले कोण? पावले अशें आतां मातशें मनाक सुद्दां मातशी शांती आहा. मातशें अशें बरें दिसलें काय दिसलें. आनी कोण तरी येता हेल्पाक कसो आनी बरें कॉन्फिडन्स दिता. आनी अशें हांव येतलें हांगासर आनी हांगासर येवन रावतलेंच आनी कशेंच वयचें ना. हें जाल्या शिवाय हांव कशें वयचें ना हांगासर. चिंबला आमी पयलें कितें आहा थिंगा तेणी धालो घाल्यो, फुगड्यो घाल्यो. तुमची तयारी आहा धालो फुगड्यो घालपाक? कितें आमी कितें जा हांगासर आमी कशी उठची ना आनी कितें आनी फुडें कितें करूंक सुद्दां जाय जाल्यार आमी करपाक तयार आहा. पूण ह्या गोंयान जें कितें घडटा पळय हे जमनी जागे विकता हे मिनिस्टर जावन तांकां आमी हांगासर कशेंच हें करूंक दिवचे ना. ते एक जागो एक झाड कशें ते पडटा ताका उमटून काडटा तेन्ना खरेंच म्हाका खरेंच अशें रडोंक येता. खरें आमी सुद्दां एका जंगलानसूनच अशी येयल्लेली आसा. आमचें अशें घर आसा की जंगल आसा आनी एकूच आमचें घर आहा. तुमी निसर्गाक जोडून आहा. हय तशें आहा. आनी एक सुद्दां तेंचे अशें खानो सुद्दां मारलो जाल्यार खरेंच म्हाका अशें काळजानसून रडोंक येता. म्हणून म्हाका अशें दिसता की ह्यो प्रोजेक्ट हांगासर नाकात. आनी खंयसरूय खंयचें झाड सुद्दां मारता खंयचे दोंगर सुद्दां कातरता सुद्दां जाल्यार तो हांगासर हे मिनिस्टर सुद्दां आहा तेंच्यांनी ते आनी हें करपाचें न्हू म्हणटा. तुमी चिंबलाचो प्रोटेस्ट पळयल्लो? हांवें व्हिडिओ बीन तरी पळयल्ले? हांवें चिंबलाचे पळोवन मिराबागचे पळयल्ले? ना पळोवंक ना. आतां हे हांवें फर्स्ट टायम बायलां बसतालीं अशीच पयलीं 2-3 दीस ती बीन अशी तुमच्या भशेन बसलेली. मागीर तांकां दिसलें की खंय तरी सरकाराक जाग हाडपाक म्हणजे तेंच्यांनी अक्षरशः उतरांनी जशें म्हणटात पळय आमी उतरांचो मार दिता पळय तशें फुगड्यांनी सरकाराक फुगड्यो तयार करून जाग हाडल्या. तशी तुमी कितें करतली? वेळ पडल्यार तशी सुद्दां आमी करूंक शकता. कित्याक आतां सीएम सुद्दां असो येयल्लो आहा की खंय जागो दिसता थंय धांवता सगळे जाण तशें जा. कित्याक आमकां तेंकोन आहा तो तेणीच वांटो घेतला तेणी थंयलो. तुमी तयार आहा जाल्यार आमी तुमकां हें करपाक रेडी आहा, सपोर्ट करपाक रेडी आहा. आमी आसात तयार. प्रत्येक गोष्टी खंय वचोंक जाय सुद्दां जाल्यार आमी करूंक सुद्दां. कित्याक लागून जेन्ना पळय आतां शांत आहा वातावरण शांत आहा पूण जेन्ना पळय उतरांनी मारता तापटांनी मारपाचें ना, फोंटांनी मारपाचें ना काय ना, उतरांनी मारपाचें. तुमी तयार आहा? करुया आमी. आसा आमी तयार. ओके.